मीडिया येवच्या आधी म्हापशेच्या आमदारान जागो जावचो, स्वता लक्ष घालून विकास करचो। थळाव्या ॲक्टिव्हिस्टांनी आमदार जोशुआ डिसूजाक सल्लो दिला। ताका रज्जावई तशेंच आसा। खोर्ली शिमेवयले भर रस्त्यातले बुडबुडे गोवा 365 दाखवून दिल्या उपरांत शुक्रारा तो जाग्यार घातलो। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो बुडबुड्यांचो फॉलोअप। काय दिसा पयलीं खोर्ले शिमेर बुडबुड्यांची तळी निर्माण जाल्ली। हांगा ड्रेनेजीच्या चेंबरांतल्यान कितलेशेच म्हयने जाले उदक व्हांवताले। तशेंच हे उदक भायर येयल्ल्या कारणान हांगा ह्या रस्त्याचेर शेळो निर्माण जाल्लो। तशेंच हांगासरल्यान येरादारी करप्यांक खूबच त्रास सोंसचे पडटाले। तशेंच ह्या उदका खातीर हांगा व्हडले फोंडे निर्माण जाल्ले आनी हांगासरल्यान ज्यो 2 व्हिलर म्हण 4 व्हिलर म्हण ह्यो गाडयो हांगासरल्यान पास जाताल्यो त्यो सगळ्यो खड्ड्यांनी आपडटाल्यो। तशेंच गोवा 365 न्यूज चॅनलान कंटिन्युअस बातमी केल्या उपरांत आयज हांगासर जे फोंडे पडलेले ते रिपेर करपाचें काम PWDन केल्लेलें आसा। तशेंच जे ड्रेनेजीच्या चेंबरांतल्यान उदक व्हांवतालें तेंय हांगा बंद जाल्लेलें आसा। म्हापशेच्या सतीश मोरे ह्या ॲक्टिव्हिस्टान एका वास्तवाचेर बोट दवरला। तो म्हणटा, मीडिया आसूं वा सोशल ॲक्टिव्हिस्टांनी खड्डे, बुडबुडे, उक्ती गटारां आनी पोरण्यो बिल्डिंग्यो अश्यो गजाली दाखोवन दिल्या उपरांत आमदार वा पालिका जागी जातली हय। कितलेशेच म्हयने रस्त्यार मदींच उदक व्हांवताले, पूण सगळ्यांनीच दोळ्यार झापड उडिल्ले। व्हिडिओ केल्लो की उदक हांगा सगळें व्हांवतालो आनी सगळे रस्त्यार खड्डे पडलेले आनी हांगाच्यान स्कुलाची भुरगीं आनी सगळे जाणटे आनी सगळे लोक वयताले म्हणून आमी एक व्हिडिओ केल्लो उदक व्हांवता आनी हे रस्त्याक वणके पडलेले म्हणून। आनी हे आतां नगरसेवक आनी आमदारान नगरपालिकेन हे करून घेतला, कळ्ळें, हे करून घेतला। तशेंच न्हू म्हापशान खुबश्या जाग्यार वणके पडलेले आसात, कुचेली जावं मान्ना जावं आनी इतर भागात हे आमचो कारवालाचो पेट्रोल पंप आहा पळय थंय पासून वणके पडलेले आसात। म्हणजे म्हापशाच्या आमदारा कडेन कामां करपाची कॅपेसिटी आसा, मात तो जाणून बुजून करना कितें अशें तरी आमकां दिसता। कित्याक लागून जेन्ना व्हिडिओ काडलो पळय, व्हिडिओ काडल्या उपरांत तेणीन कशें करून घेतले पळय, तेच्या कडेन करूंक जाताय, तो कित्याक लागून करना हें म्हाका खबर ना की व्हिडिओ काडून बी घालूंक जाय आमी, तेन्ना तूं करतलो अशें बी कितें आसा। आनी खुबश्या भागान सगळे वणकेच पडलेले आहा, अख्ख्या म्हापशाक तरी वणके पडलेले आहा आनी म्हापशाचे रस्ते सगळे पिड्ड्यार जाल्लेले आहा। म्हापसा आमचो सुदारणा जायत ना, कितलींशीं वर्सां जालीं अशेंच आसा की म्हापशांनी सुदारणा जायत ना अशें आमी म्हणना। जो आमदारूच म्हणटालो तुमचो BJPचो मायकल लोबो की खंयचे गांव जर उरला, खंयचे शहर जर उरला न्हू डेवलपमेंट जावपाच्या पयलीं ते म्हणजे म्हापशा, तुज्या आमदारानूच म्हटलां ते। आनी हे जे सगळे डेवलपमेंट आहा पळय ही करपाची तुज्या कडेन कॅपेसिटी आहा, तूं कित्याक लागून हें करना तें आमकां कळना। आमकां परत परत येवन हांगा उलयपाचें लागता, उलयल्यार बी करतलो अशें तरी आमकां दिसता। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, डायलन रॉड्रिगीस, जवाहर बर्वे आनी ओमकार देशप्रभू।